दिस हेडलाइन इज स्पॉन्सर्ड बाय पारुल यूनिवर्सिटी। यहाँ पॉसिबल है। बोरी पूल, मोर्ले, सत्तरी लिंक, बाणस्तारी बायपास आणि साखळे बायपास सरकाराचे प्रायोरिटी लिस्टार केंद्रान आधार करचो, मुख्यमंत्र्याची इंडियन रोड काँग्रेसीत मागणी। चौथीच्या आदल्या दिसा पर्वरी फ्लायओव्हराचे जातले उक्तावण, भौशीक बांधकाम मंत्री दिगंबर कामतीची घोषणा। नव्या 85 वर्षाच्या बायलेचेर लैंगिक अत्याचार, मायणा कुडतरी पुलिसेन दुबावीत स्टॅनली कुतिनोक केली अटक, वैयक्तिक वादांतल्यान गुन्यांव घडिल्ल्याचो दुबाव। गोंयांत राजकीय घडामोडीक आयलो नेट, भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोषान पक्षाच्या संघटनात्मक कामकाजाचो घेतलो नियाळ, रणनितीचेरूय चर्चा। कला अकादमीचे दीनानाथ मंगेशकर सभाघर 1 ऑगस्टासावन दुरुस्ती खातीर बंद, काम केन्ना पुराय जातले ते अजून ना स्पष्ट। आणि मोर्जेच्या उमाकांत खोत खून प्रकरणात साक्षीदार तसेच दुबाविता आड सबळ पुरावे नाशिल्ल्यान न्यायालयान तिगांकय केले आरोपमुक्त, मुखेल आरोपी अजून मेळना।